गोवन ट्रेडिशनल रेसिपी आणि म्हजी पर्सनली फेवरेट पातोळ्यो. आमगेर पातोळ्यो करपाचो एक स्पेसिफीक दीस असो ना. जेन्ना आमकां पातोळ्याची सामकी रूच येता आनी खावपाक जायच कशें दिसता तेन्ना हळदीची पानां काडून आमी पातोळ्यो करता. पातोळेचें स्टफींग करपाक तव्यार अर्दो चमचो तूप घालून तूप मातशें मेल्ट जातकीच एक मिडियम सायज नाल्लाची सोय आणि 1 कप गोड घालून गोड मेल्ट जायसकर लो फ्लेमीर नाल्लाची सोय आणि गोड सामके मिक्स करून कंबाईन करून घेवंक जाय. एक मिडियम सायज नाल्ल म्हटल्यार 1.5 कप नाल्लाची सोय घेतल्या. 1 चमचो वेलचीचो पावडर घालून मिक्स करून घेयात. तुमकां अशे तरेन नाल्लाची सोय भाजून स्टफींग करपाची ना जाल्यार सोय आनी गोड बिश्टे मिक्स करून स्टफींग केलें जाता. सोय आनी गोड बरें मिक्स जावन बऱ्यापैकी भाजलेली आसा. एका बाउलान काडून थंड जावपाक सायडीक ठेवया. एक मिडियम सायज तोपान 1 कप उदक, 1 चमचो तूप आणि चवीनुसार मीठ घालून तूप मेल्ट जावन मीठ आणि तूप उदकान सामके मिक्स करून घेवंक जाय. उदकाक मातसो खतखतो येतकीच 1.5 कप तांदळाचें पीठ घालून लो फ्लेमीर तांदळाचें पीठ उदकान सामकें मिक्स करूंक जाय. 1.5 कप तांदळाचें पीठ घेतल्यार 1 कप उदक घेवंक जाय. तांदळाचें पीठ सामकें मिक्स जातकीच गॅस बंद करून धाकणें धापून 10-12 मिनटां वाफ काडून घेवंक जाय. ऑलमोस्ट 12 मिनटांन वाफ काडून घेतलेलें तांदळाचें पीठ एका प्लेटीन घालून घेतलां. आतां थोडें थंड उदक हातीक लावन तांदळाचें पीठ सामकें सॉफ्ट मळून घेवंक जाय. पीठ जितलें सॉफ्ट मळटा तितल्यो पातोळ्यो खावपाक खूब रुचीक लागता. 1 चमचो तूप घालून परतून मळून घेवंक जाय. तांदळाच्या पिठाच्या जाग्यार गव्हाच्या पिठाच्यो पातोळ्यो करता तशेंच उकडे तांदळाच्यो पातोळ्यो करता. रेसिपीचें लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्सान मेन्शन केला. पातोळ्यो करपाक मेन इन्ग्रेडियंट्स हळदीची पानां. हांवें 10-12 हळदीची पानां बरें क्लीन धुवन पुसून घेतल्या. पातोळ्यो करच्या पयलीं हळदीच्या पानांची फुडली आनी फाटली सायड अशे तरेन कट करून घेवंक जाय. सगळ्या हळदीच्या पानांचो देठ आनी फाटली सायड अशे तरेन कट करून घेतल्या. थोडी हळदीची पानां मोठी आनी लांब आसात जाल्यार मोजून 2 कुडके करून घेतल्या जाता. अशे तरेन हांवें मोजून 2 कुडके करून घेतल्या. आतां हळदीच्या पानार थोडेशें मळून घेतलेलें तांदळाचें पीठ हातीर घेवन पातोळी थापून घेवया. पीठ थापतना सामकें पातळ थापून घेवंक जाय, दाट थापूंक जायना. थोडेशें उदक हातीक लायल्यार तांदळाचें पीठ हळदीच्या पानार थापपाक इजी जाता. पातोळ्यो करपाक मातसो टायम लागता पूण म्हाका करून करून संवय जाल्ली आसा. नाल्लाचे सोयेचें सारण हो स्टफींग अशे तरेन मद्दी हळदीच्या पानार घालून घेवंक जाय. हळदीच्या पानाचेर सारण सामकें मद्दी आनी उबें घालीत जाल्यार पातोळ्यो फोल्ड करपाक सामकी इजी जाता. तांदळाचें पीठ थापून सारण भरून जाल्लें आसा. आतां पातोळ्यो अशे तरेन सावकाश वयल्या वयर फोल्ड करून घेवया. हळदीच्या पानाच्यो देगो प्रेस करून सामके सील करून घेयात. एक पातोळी थापून जाल्ली आसा अशेच तरेन हांवें सगळ्या 10-12 हळदीच्या पानाच्यो पातोळ्यो थापून घेतलेल्यो आसा. आतां पातोळी स्टीम करपाक स्टिमरान उदक घालून गरम करून घेता. स्टिमर ना जाल्यार तोपाचेर चाळणी ठेवून पातोळ्यो स्टीम केले जाता. उदकाक बरो खतखतो येतकीच थापून घेतलेल्यो एक पातोळ्यो स्टिमरान घालून घेवंक जाय. धाकणें धापून मिडियम फ्लेमीर 10 मिनटां स्टीम करून घेवया. चड ओव्हर स्टीम केल्यार पातोळ्यो रबरी जातल्यो आनी सॉफ्ट जावची ना. हळदीची पानां सेपरेट जाल्या म्हणजे पातोळ्यो सामकी स्टीम जाल्ली आसा. गरम गरम पातोळ्यो प्लेटीन काडून सर्व करात. श्रावण म्हयन्यान नागपंचमीक आनी गणेश चतुर्थीक तशेंच 15 ऑगस्टाक पातोळ्यो करता. पूण आमगेर हळदीची पानां जातकीच पातोळ्यो थापपाक स्टार्ट. आमकां दीस बीन कांयच लागना. जेन्ना पातोळ्यो स्टीम जाता तेन्ना आख्ख्या घराक हळदीच्या पानांचो बरो अरोमा येता. पातोळ्यो म्हाज्यो सामक्यो फेवरेट. तुमकांय आवडटा जाल्यार रेसिपी मुद्दम ट्राय करात आनी आवडली जाल्यार लायक आनी शेअर करपाक विसरो नाकात. बेगीन मेवया. देव बरें करूं. मोगासुनी.